शेड्यूल्ड ट्रायब्साक रिजर्वेशन अजून पर्यंत दिल्लें नाशिल्लें. ताका लागून एक स्टेप म्हणजे आमी निवेदन दिवपाक की आज भारतीय जनता पक्षाचे एक डेलिगेशन आयज चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर्स श्री गोयलजींक आयज मेळ्ळें तांकां निवेदन दिवपा खातीर. आनी त्या डेलिगेशनाचें नेतृत्व आमचे कोर कमिटी सदस्य श्री गोविंदजी पर्वतकर हे करतात. तातूंत आमचे ST मोर्चाचे गोंय राज्याचे अध्यक्ष श्री मोहन गांवकर जे जिल्हा पंचायत सदस्यय आसा. तशेंच अंजली वेळीप जे जिल्हा पंचायत सदस्य निवडून आयला. आमचे बापू बोरकर जे आमचे गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे व्हायस चेअरमॅन आसा. तशेंच माजी जिल्हा पंचायत सदस्य आसा पुंडलीक रावते साहेब. आमचे गोंयचे ST भाव आनी भयणां तांचो खूब पयलीं पासून जो डिमांड आसलो ST रिजर्वेशन इन असेंब्ली. भारतीय जनता पार्टीन सगळ्या स्तरांचेर आपले जे कितें प्रयत्न आसता ते सगळे प्रयत्न करून आज हांगासरलें इलेक्शन कमिशन आनी दिल्लीचे इलेक्शन कमिशन मिळून कोऑर्डिनेशनान तो पूर्ण करचो. आनी येता त्या इलेक्शनाक जे आतां 2027 इलेक्शन जावपाचें आसा असेंब्ली इलेक्शन, ते असेंब्ली इलेक्शनाक आमचे ST भाव आसा पळय तांकां रिजर्वेशन मेळचें ह्या हेतून हो सगळो प्रोसेस आमी हांगासर. तशेंच आयज आमचे स्टेट प्रेसिडेंट तेंचें ऑर्गनायजेशन विथ द सेंट्रल इलेक्शन कमिशना कडेन जातलें. आनी आमकां खात्री आसा ज्या पद्दतीन सगळ्या समाजाचे OBC आसत ST आसत सगळ्या समाजाचे जे सामाजीक प्रश्न आसात ते सगळे प्रश्न भारतीय जनता पार्टीन वेळोवेळी सोडयल्ले आसा. आनी होवूय प्रश्न गोवा क्षत्रीय मराठा समाजान पार्टी अध्यक्षाक आनी CMाक लेटर बरयलां की आरक्षण आसा ST आरक्षण ते जनगणना जाल्या उपरांत जावचें. तेजेर कितें तुमचें म्हणणें आसा? जनगणना जावना न्हू, ते जाल्या उपरांत जावचें अशें जाल्यार कशें आसा. एखाद्या गोष्टीक आतां सगळे कडेन डिसिजन जाल्लें आसा, सरकारचें डिसिजन जाल्लें आसा. आनी सेंट्रल हो तेंचो ही मागणी आसा ती खूब तेंपाची आसा. आनी त्या भायर बाकीच्या स्टेटींनी सगळ्याक जाल्लें आसा. ते जनगणना कित्याक जावना आमकांय खबर आसा. त्या वेळार कोवीड येयलो, त्यामुळे आमकां खात्री आसा आनी विश्वास आसा की आमचे नेतृत्व डबल गेम करिना. ते जे सांगता ते समाजा खातीर करता. नमस्कार. आम्ही आयज जे इलेक्शन आसा सगळे फुडें असो चीफ इलेक्ट्रिकल आमी पणजी आसा ताका दिल्ली गेल्ले आसा. ते मेळोन हें आतां जवळ जवळ क्लियर जावपा येयल्लें आसा. आनी आमच्या CMच्या म्हणण्या प्रमाणे 2027 आमकां रिजर्वेशन मेळटलें हें तेणी उतर दिलें आसा. आनी पार्टी जे म्हणण्या प्रमाणे आसा पार्टी एकदां BJP पार्टी जी आसा ती उतर दिता ते प्रमाणे आमी लोकांक आमी तो हें करता न्याय दिता. सांगपा म्हणल्यार जर ST जर म्हणत न्हू जाल्यार ST जो दर्जा हे ST बांदव जो गोविंद शिरोडकर आनी ते बाकीचे